On Friday, while the rest of the state were observing the Good Friday, Ponda witnessed a horror of a 19-month-old girl being mauled to death by a pack of stray dogs. The child sustained severe injuries and died on the spot. While the family members were inside home, the child wandered outside the house wherein she was dragged by the pack 10 to 12 meters away and was killed in bites. आज सकाळफुडें म्हाका 7:30 सुमार फोन येयलो की अशें घडलां जें कितें आज घडलां हे भुरगे ल्हान भुरगे हे 19 म्हयन्याचे भुरगे आपले चुकोन नकळत तेंची नजर चुकून गेटीच्यान भायर सरले आनी सकाळफुडें 7:45ची गजाल आनी भायर सरल्यान तें जशें ल्हान भुरगे ताका व्हडलें कांय खबर ना गेटीच्यान भायर सरनाका सकाळफुडें भायर सरल्यान ते तशें चलत हे सकयल अशें येयले बरें म्हणजे थंय तेजें घर पळयात हें पळय खंय घर तेजें थंयच्यान ते ह्या स्पॉटार इतल्या पावले कळ्ळें न्ही आनी सकाळफुडें म्हाका दिसता लोकांची तितलें हें नाशिल्लें आज सुटी आसल्या कारणान लोकूय सुशेगाद घरा आशिल्ले कांय ना सो तितल्यान कुत्र्यांनी हांगा तेजेर एटॅक केलो अशें दिसता कित्याक की हांगा तेजे मातशे केस बीन पडले अशें रगत ब्लड मातशें लागलें आसा सो ते प्रमाणे जें कितें घडलां तें अत्यंत दुर्दैवी वायट घडलां अशें केन्नाच कोणाक जावपाक फावनाशिल्लें आनी कुत्र्याचें आमी पळय उलयता आमी सदांच कुत्र्या लागून तुमी पळयता म्युन्सिपालिटीच्यान सुद्दां आमी तांकां पीपल फॉर एनिमल जी संस्था आसा ती येवन तांकां व्हरता आनी जवळ जवळ आमी ताका कांय न्ही म्हणल्यार मंथली सुद्दां मंथली आमचो पेमेंट सुद्दां तांकां जालो आसता कित्याक ते व्हरता तांकां स्टरलायज करता कुत्र्यांक आनी परत हाडटा आनी तेच जाग्यार सोडटा तर सरकाराक म्हाका विचारूं जाय जिवन जें आमी जगता तें अशें भटके कुत्र्याच्या तोंडान दिवपाचें काय म्हणून आमी लग्न जाता तांकां भुरगीं जाता तांकां भुरगीं खंय 7 वर्सांनी जालां ना भुरगीं म्हणून आनी आज हे भुरगे कुत्र्याच्या तोंडान गेले आतां तो जिवूय गेलो तर इन्सिडंट कितें घडलो इन्सिडंट ते ल्हान खेळटाले खंय सकाळ फुडें थंय ते कुत्रे आयले कुत्र्यान ताका ओडून हांगा हाडले वयर आसतना तर हे कुत्रे जे आसा आज सामके एटॅकर्स जाल्या अशी एक दुसरी घटना न्ही गोंयांत म्हाका कितलेशेच कडेन अशें जाल्लें आसा हांगा सरकाराचो कांयच नियंत्रण ना हांगाच फाटल्या फावटी एका बायलेचो जीव घेतलो गवेरेड्यान आजूय गवेरेडे हांगा भोंवता रातचे सुद्दां भोंवताले आमच्या वाड्यार भोंवताले गवेरेड्याचें ते कांयच नियोजन करपाक अजून शकले ना भटके कुत्र्यांक खरें तांच्यांनी जसो गोरवांक कोंडवाळो दिता तसो आज गरज आसा की तांच्यांनी ह्या कुत्र्यांकूय खंय तरी व्हरून आतां सेटल करपाक जाय. Like, subscribe and get notified.